जीवित सौम्या तुझे देणे जल्मून येऊंक जायना तुझे विणे मनशा मी सांग तुझे निर्मोणे जीवित जावन आसा तुझे आपुणे उल्हास उल्हास तुमका म्हणटाव जल्मा दिसाचे उल्हास पाठयताव बरी भलायकी लांबाव काम देताव देवा आशीर्वाद तुमचेर मागताव उल्हास उल्हास तुमका म्हणटाव जल्मा दिसाचे उल्हास पाठयताव बरी भलायकी लांबाव काम देताव देवा आशीर्वाद तुमचेर मागताव देवा सोबूत जेजू ख्रिस्त आमचो शिक्षक जावन आसा।
चिटा इतिहास म्हणटा आदी बरें आसले म्हण, विज्ञान म्हणटा मुखल्या दिसांनी आणखी चड बरें आसतले म्हण, पण क्रिस्ती धर्म म्हणटा काळजान क्रिस्ती भवडटा, क्रिस्ती मोग आनी संतोष आसल्यार आयचो दीस संतोष आसूं म्हूण. ह्या संतोषाच्या दिसा क्रिस्ती शिक्षणाच्या दिसा हांगा जमल्यार तुमकां सर्वांक देव बरो दीस मागता. जोडून
मीठ मेळ नातिल्लो आवय सकाळ आमच्या जिणेंत विशेष जावन आसा आता आमची 8वी 9वी आनी 10वीची भुरगीं तुमचे मुखार तुझ्या
फावटी अडचण्यो सळवणी पिडाशिडा आणि आमच्या हरेक मेटामेटांनी साबार टाळणी येतात थंयसर आमी विल्सन करप आसा सैतान खंयच्याय टीप नाडटा म्हणून बायबल आदारीत नाटक्यो तुमचे मुखार अज्ञान बरोबर योर्दन न्हंयतलीं पाटी परतल्ल्या फरा त्या अज्ञाच्या प्रेरणाखाल अरण्याक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसल्या वेळार देवसार ताका नाडीत आसलो त्या दिसांनी ताणें कितें सपोटाक घेतलें ना देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली जर तू देवाचो पूत जाल्यार हो फातर उंडो जावन फारनाय पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान जियेना बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता देवसार जेजू पवित्र शहराक व्हरून गेलो थंय देवाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो तू देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा देव आपल्या दुतांक तुजे विशयी ताकीद दितलो आनी तुजे पांय फातराक आडाळनाशे आपल्या हातांनी तो तुका सांबाळटलो हे बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका ते जाल्या नंतर देवसार जेजू एका उबार पर्वतार व्हरून संसाराच्या सर्राज्याक ताचे वैभवासमोर दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयार पडून नमस्कार केल्यार हांव हे सगळें तुका दितलो चल हांगासर सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताच्या एकल्याचे मात्र सेवा कर हाका म्हज्या वरवीं सोडूंक जायना पळय हाच्या पाटलादाराकडे म्हज्या व्यासान घालूंक हांव प्रयत्न करता थोड्या वेळा नंतर जेजू आपल्या खिसा सांगता आसतना हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा थोडे तुजनात जाता तूं हांव म्हणटात हे थोडे एलिया म्हणटात हे थोडे तूं हे थोडे तूं प्रवादी म्हणटा हो तशें बी पूण तुमी हांव कोण म्हणटात ख्रिस्त दिव्या देवाचो पूत भागीक सिंहा योनाच्या पुता तुका उगडापे केले कोणेय मनशान न्हय बाबार सर्गींच्या म्हज्या बापान थर्शिसानो हो विसार तुमचे मदेंच दवरा कोणायकी सांगी नाकात अनेक विसार मनशा पुतान जायते सोसूंक आसा मात बऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय
जेजू आपल्याचे सांगता निमाण्याचे माणसो आपणाचे रिवचे कठीण बापाचे सुसे मागून आपल्याचे सांगता गेलो आणि थंयसर हांवें मागणी करी सर तुम्ही हांगाच रावा पेत्रू जुआ आनी चाको म्हजे सांगता येया जायत सोम्या तिक्की मुखार वेतात थंयसर म्हजे गाडीच दुकान भरला आनी हांव आतां मरता तशें म्हाका दिसता तुमी हांगाच रावा आनी म्हजे सांगता जागरण करा मुखार वचून धरणेर सर पडटा आब्बा बापा सहज शांती करूंक तुज्यान साध्य आसा म्हजे वयले संकश निवार तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय तुका जाय तशें जावं उपरांत शिसा सर शेळलो आणि ते न्हिदून आसले सीमा तूं न्हिदलाय एक घंटभर जागो रावन तुज्यान नसो जालें तुमी ताळणेक संपणाशे जागे रावा आनी मागणें करा आत्मो तयार आसा तें खरें पूण कूड आसतात परत्यान जेजू धरणेर सर पडटा आणि मागता कितें आनी कितें दोन विशय घेतात पुरो वेळ लागीं पावला आतां मनशापताक खोट्या मनशाच्या हातांत दवरून दिताले उठा आमी या म्हाका पराधीन करतलो आयला म्हाका आनी ताळणेक संपणाशे जायत वरा हांगासर ह्या जेजून म्हाका फसयले आनी कसो सुटलाय सोदचो वय मोगाचो न्हू जेजू आमच्या सांगता आसतना आमच्या सूर तणाचेर जैत दवरूंक साध्य जाता दर्शनांत दोन संगती उगडास दवरया उपासा सांगता मागणे कर आमकां आमी देवाच्या उतरा प्रकार आमची जिणी मांडून हाडूं सर्वांक देव बरें करूं आमच्या जिवितांत ताळणी आयिल्ल्या वेळार आमी जेजू बरी देवाचे वयर कशे अखंड भरवस दवरूंक प्रेरणा तुमकां देव बरें करूं. When we come together to worship the Lord our God, we experience the love of God and joy within us. It cannot be expressed by our words, but we feel in our hearts and minds. Now, our 8, 9 and 10 standard students are ready to perform an amazing dance. Let's watch. Sisters, gather in the church, we sing joyful hymns in praise of God. Praise God who has become flesh and come to the world to express the truth and to save us. We hear God's voice and are raptured before the throne to attend the feast, to attend the feast. We enjoy God's words and live before Him. In joyful singing, laughter, it's a joy without end. Brothers and sisters, we feel close to each other, and our joy is inexpressible. We fellowship on God's words and share our testimonies. Understanding the truth brings our spirits such joy. No rituals, no regulations, always free and liberated. We enjoy God's words and live before Him. In joyful singing, laughter is a joy without end.
पयली शिक्षकां जेजू क्रिस्त आमचो शिक्षक देखून जेजून शिकयला बरी दोतोर आमी ताणें शिकयले ओपारी अजापाय सत्तर दोतोरच्या क्लासीन भुरगीं शिकतात आमकां सातवी वलाय भुरगीं मात फर्स्ट स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड इंग्लीश भुरगीं जाल्यार भोव हुशार भुरगीं चुरक भुरगीं आनी क्रिएटीव बरी तांकां तांच्या आवय बापायचो पाठिंबो सदांच आसा देखून भुरगीं इतली मुखार आनी हुशार म्हणून सांगून म्हाका व्हड अभिमान भोगता पाप साहेबान पयले सांगचे मुळावे दोतोर भुरग्यांक बरी येवचे बरी शिकयात कित्याक 10वे वर्साचे मात्र ताचे उपरांत भुरग्यांक हांवें सांगलें बरी CET कोचिंग आनी नीट JEE आनी कालें दुसरें इस्कॉलाचें ट्युशन अशें म्हणून दोतोरी येवंक भुरग्यांक पावत मेळना वेळ मेळना कितें जाता इस्कॉलाचे एग्जाम केवळ तुमकां पास म्हणून सांगतात मात्र पूण दोतोरीची परीक्षा तुमच्या जिवितांत तूं पास जालें म्हणून तुमकां कळीत करता ख्रिस्ती शिक्षणाचं महत्व आणि आमचो भावार्थ देवाताय दवरून परमेशाची यात्रिका जावन जियोवंक आमकां उलो दिल्ल्या फादर तुमचो हांव मनपूर्वकी उपकार बावगता देव बरें कर आतां आमकां सर्वांक उपकारा तुमची उतरां सांगून उपकार येता मेलिटा आयचो दीस आशिर्वादांनी भरून हो दीस बऱ्या तरेन कसून आमकां उबो केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दिता क्रिस्तांव शिक्षकाच्या भुरग्याच्या नांवान आनी दतून शिकूनच्या सर शिक्षकाच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हूण दोन
या सर म्हज्या मोगाच्या ल्हानान कशें पडा सांगा त्या देव बरें करूं म्हणटा परत हांगासर संपल्या सर मातसो एकाच उतरांनी उपकार आवडटा थँक्यू वन एंड ऑल पटेल मिलिंदा तुका एक कार्ड देव बरें करूं